सुमेस्तांक म्हजो प्रणाम. म्हजें 9th international show जावन आसलें ओमानांत. हे म्हजे दुसरे शो ओमानांत, बट ह्या पुटी एक तुळू शो खातीर गेल्ली. इंडियन सोशल क्लब ओमान तुळू विंगाच्यांनी मांडून हाडिल्लें. जगदीश पुत्तूर सराच्या टिमा सांगाता हे एक शो मांडून हाडिल्लें. लास्ट टायम बरी हांव अल्फालाज हॉटेलांत रावल्ली आनी थंय हॉस्टिन सरान बरें करून आमकां सुदारसिला. तांकां देव बरें करूं. पावुल्ल्या सांजेर आमकां एक रिहर्सल आसलें आनी थंय म्हाका मेळूंक आयिल्ले सुनील सर आनी श्वेता अक्का. Next day Dubai town Roshan sir, Lavina ma'am, Ron, Lin आनी आंटी आयिल्ली. शोच्या नेक्स्ट डे रोशन सराच्या फॅमिली सांगाता भोवूंक गेली. फर्स्ट आमी गेल्या कांता बीच. हांगा बोट रायड एन्जॉय केलें आनी सुबीत व्यू पळोवंक मेळ्ळें. नेक्स्ट आमी गेल्या वादी देखवार डॅम. ते लार्जस्ट डॅम ओमानाचे. थंय क्लीन ब्लू वॉटर पळोवंक मेळ्ळें, माउंटन्स पळोवंक मेळ्ळें आनी सुबीत आसलें व्यू. नेक्स्ट आमी गेल्या भीमा सिंक होल. थोडी म्हणटात की फॉलिंग स्टारा वरवीं अशें जालां म्हूण, बट सायन्सा प्रकार लायमस्टोन इरोजना वरवीं जालां म्हणटात. सेकला देवूंक मस्त मेटां आसात आनी थंय पावल्या उपरांत क्लीन उदक पळोवंक मेळ्ळें. हांगा स्विमींग करयेत आनी डॉक्टर फिश आसात, नॅचरल फिश स्पाय एन्जॉय करयेत. रोशन सराच्या आनी लॉरेन सराच्या फॅमिली सांगात टायम स्पेंड करून नेक्स्ट डे शॉपिंग करून गांवाक भायर सरली. स्पेशल thanks म्हणूंक आशेता रोशन सराच्या फॅमिली मेंबर्सांक आनी हो व्हिडिओ पळयल्यार तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं.